मुख्यमंत्र्या खातीर जेन्ना असेंब्ली कर्टेल करपाचो प्रश्न आयलो तेन्नाय आमी फाटीं सरले ना। मुख्यमंत्र्याक पूर्ण सहकार्य दिवन आमी आमची विधानसभा सुद्दां आमी कर्टेल केली, फक्त 3-4 दिसांचीच। तेजेर ताका ट्रिटमेंट जावपाक शकना आशिल्लें आमच्या देशान, म्हणून ताका अमेरिकेंत व्हेलो आनी अमेरिकेन ताजो ट्रिटमेंट केलो। हाचो अर्थ की जे अनडिक्लेअर्ड ताजे हेल्थ इश्यूज कितें आसात, कारण खंयच हेल्थ बुलेटीन नाशिल्लें आनी खंयच आजुनूय कोणेच सांगना एक्झॅक्टली मुख्यमंत्र्याक कितें जालां, मुख्यमंत्र्याचे हेल्थाचें कंडिशन कितें आसा, जावं परत तो रुजू जाता आसतना मेडिकल फिटनसूय कोणें डिक्लेअर केल्ली ना, जावं कोणें इशू केल्ली ना। ती डिसिजन मेडिकल टीम आनी डॉक्टर्स जे ट्रिटमेंट करतात ते घेवपाक शकतात। आयज गोंयांक कोणाकूच खबर ना एक्झॅक्टली हेल्थ इश्यूज कितें आसात। सरकारान आनी मुख्यमंत्र्यान जर हें डिक्लेअर केल्लें, कारण सगळे कडेन सीक आसा हो एकूच इशू आसा, पूण एक्झॅक्टली कितें सिकनस आसा आनी मुख्यमंत्र्याची एक्झॅक्टली कंडिशन कितें आसा, तो पूर्ण वेळ काम करपाक शकता काय ना ह्याचेर सगळ्यांक दुबाव आसा। CM स्वताक सांगता की जाका थंडी जाल्याक जावं जाका फ्लू आसा तो आपल्या फुड्यान येवपाक जायना। एक रिस्ट्रिक्शन दिसता हातूंतल्यान की आजुनूय ते मेडिकली फिट ना, म्हणजेच कितें तरी सिरियस इशू आसा। हांव आनी आमची पार्टी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकराच्या प्रती पूर्णपणे एम्पथायज आसात, म्हणजे ताचे आमकां पर्सनली ताची काकूट दिसता, कारण तो ह्या परिस्थितीन सुद्दां काम करपाक ताका लायतात का असो एक दुबाव येता। ह्या पार्टीन BJP पार्टीन ताका फोर्सफुली थंय दवरला काय कितें असो दुबाव येता। ह्या पार्टीन ताका रिलीव केलें ना आनी ताका थंय मुख्यमंत्री दवरून एक वेगळी सिंपतीचें राजकारण चलता काय कितें असो एक दुबाव येता। सो एक वटच्यान ताजी हेल्थाचेर इशू करून गोंय सद्या आजारी जावपाक लागला। गेले 3 म्हयने प्रशासन ठप, प्रश्न वाडत गेल्ले आसात आनी ह्या परिस्थितीन जर मुख्यमंत्री म्हणून काम करपाक शकना जाल्यार ही खूब व्हडली चिंतेची गजाल आसा। त्याने आपले आरोग्य पूर्णपणे ठीक करपाचें हें ताणें जावं ताच्या पार्टीन सांगपाक ना तो ठीक आसा म्हणून, मेडिकल टिमीन डिक्लेअर करपाक जाय तो फिट आसा आनी पूर्ण वेळ तो मुख्यमंत्री म्हणून काम करपाक शकता।